ह्या स्थानाचेर पावलो आणि म्हाका बरें दिसलें की सगळ्या ह्या कारसेवकांनी आयज अयोध्येसून जो हांव येयलो म्हणजे रामाच्या जन्मभूमी वरसून डायरेक्ट परशुराम भूमीचेर येताना म्हाका खूप आनंद दिसलो की आयज ह्या सगळ्या कारसेवकांमुळे थंय आमी भव्य अशा प्रकारचे राम मंदिर पळोवं शकले. प्रभू रामलला थंय प्रतिष्ठापीत जाले आणि आयज जेन्ना हांव हांगा येता तेन्ना ह्या सगळ्या कारसेवकांक हांव नमस्कार करता, वंदन करता. तेंच्यामुळे आयज आमकां हो दीस पळोवंक मेळ्ळा. हो दीस टोटल क्रेडीट जे आहा पळय ते आमच्या सगळ्या कारसेवकांक आसा. या कारसेवकांच्या अथक प्रयत्नामुळे जिवार म्हणजे उदार जावन म्हणटात तशें ते थंय गेल्ले. तांकां खबर नासली की ते परत जिते येतले काय ना, पण तेंच्यांनी सद्गुरू ब्रह्मानंद स्वामी महाराजांनी या गोंयच्या भूमीचे संत म्हणून नेतृत्व केल्ले आणि या आंदोलनान त्यांनी सक्रिय सहभाग घेतलेलो. संप्रदायाचो त्यांनी विचार केलो ना, पण हिंदू समाजाचो त्यांनी विचार करून या आंदोलनान पूर्णतः त्यांनी एकदम स्वताक झोकून घेतलेले. खंय खंय म्हणजे गांवांनी सभा जावपाक ज्या ज्या पद्धतीने जे लोक जागृत जातले, ह्या आंदोलनात सक्रियपणे सहभागी जातले, त्या सगळ्या खातीर ब्रह्मानंद स्वामीजी प्रवास करताले. आणि हे आंदोलन जे आसा ते प्रमुखपणे विश्व हिंदू परिषदेन नेतृत्व केल्ले देशभर आणि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यांच्या नेतृत्वाखाली हे आंदोलन मोठ्या प्रमाणात या हल्लीच्या काळान वयर सरले. तसे हे आंदोलन जे आसा ते 500 वर्सांपासून चालू आसा, पण तरी सुद्धा या आंदोलनाक यश 500 वर्सां नंतर येयले. खरेंच तुमकां सांगपाक म्हणजे आनंद दिसताच, पण गर्वय दिसता की आमचे हे आंदोलन जे 500 वर्सां पयलीं सुरू जाल्ले ते ह्या पिळयेन ते साक्षात दोळ्यांनी पळयले आणि आयज त्यांच्या ह्या पिळयेक म्हणजे आमच्या पिळयेक ते दिसता हे आंदोलन जे आसा ते सक्सेसफूल जाले आणि आमी ते सगळे भाग्यवान लोक जेंकां हे अशा प्रकारचे हे प्रभू रामललाचे दर्शन आमकां प्रभू रामांच्या जन्मभूमीचेर करपाक मेळ्ळे.